सीएम, तुमची मिटींग आशिल्ली आतां सेपरेट. परत तुमी सगळे आमदार, मंत्री वांगडा एक मिटींग केली. भारतीय जनता पार्टीची लेजिस्लेचर विंगाची मिटींग आशिल्ली. लेजिस्लेचर विंगाच्या मिटिंगेत लेजिस्लेचरचो सगळो कामकाज हो सांगपाच्या संदर्भात आशिल्ले आनी एकंदर फाटले 4-5 दीस जो इन्सिडन्स ज्या पद्दतीन भासयलो वता की कोणाचेर तरी अन्याय जाता म्हणून, त्या खातीर हांगासर ज्या फोरमाचेर जेणी ज्या पद्दतीचें डिस्कशन्स करपाक जाय, ज्या पद्दतीचें आंदोलन करपाक जाय, तें कायद्यान आंदोलन करचें. बट ज्या पद्दतीन हांवें तिसराय म्हटलां, म्हणजे ताका आंदोलनाची मर्यादा ओलांडून आमच्या एखाद्या मंत्र्याच्या घरा कडेन वचप आनी तेजें घर उद्ध्वस्त करपाचो, ताका मागीर ताका मारपाचो, हेजो ताजो जो प्रयत्न करप, गाळी संवप आनी अशा पद्दतीचो प्रयत्न जर केला पळय न्ही, तातूंतल्यान आतां एकटोय सुटचो ना. ताजेर कडक एक्शन जी आसा पळय न्ही, ती आमी घेतले, कारण एक खंय तरी लिमीट जी आसा पळय न्ही, ती लिमीट तेंच्यांनी क्रॉस केल्ली आसा, म्हजें सरळ म्हणणें. आनी तें तांकां सगळ्या जाणांक भोगचें पडटलें. सरळ आसा, कारण आंदोलन करपाक प्रत्येक फावटी मार्ग आसा आनी तें आंदोलन तेंच्यांनी त्या मार्गान करपाक जाय. तेंच्यांनी लॉ एंड ऑर्डर आपल्या हातांत घेतल्या पळय न्ही, तें लॉ एंड ऑर्डर हातांत घेतलं ते एकटोय मनीस सुटचो ना. तेंचेर केसीस जातल्यो काय कशें कितें? तूं थोड्या दिसांनी पळयतलो, फक्त केसीस न्ही, तेजेर जाता तितकी कडक एक्शन जातलें. तशेंच सीएम, आमी पळयलें जो मॅन हँडल म्हणटाले एक आमदाराक, सो ताजो इशू. बरोबर, त्याच बरोबर रातचो एखाद्या ऑफिसान रावप रातभर, म्हाका सांग, एखाद्या ऑफिसान 6 जाली की ऑफिस सोंपता, थंय रावपाची कितें गरज आशिल्ली? आमी तरी सुद्दां लेडीज आशिल्ले म्हणून रावपाक सांगलें. आज उपाट पुरो आमी रातची जर भायर काडली जाल्यार लेडीजांक भायर काडली म्हणटले म्हणून आमी ताका परत सांगलें की बाबा, तुज्या बरोबर महिला आसा, बट रातच्या एखाद्या ऑफिसान न्हिदप. आतां त्या ऑफिसांत आयज कंप्लेन दिल्या, फायली चोरीक गेल्यो म्हणून आपल्यो. त्या फायली, आतां फायली कोणाच्या घरा कडेन सोदप आनी त्या लोकांच्यो ज्यो फायली सोदता त्यो आतां कोणाच्या घरा कडल्यान आमी हाडप? त्या ऑफिसांतल्यान कंप्लेन दिल्या तिणी. आतां त्या लेडी ऑफिसर आशिल्ली पळय न्ही, तिणी कंप्लेन दिल्ली आसा. आपल्याक वेगवेगळ्यो गाळी संवल्यो किंवा आपल्याक वेगवेगळ्या प्रकारे केलें, ते तेजेर एक्शन, तेजेर मागीर she is not a lady. मागीर तिज्या ज्या पद्दतीन तिका पुलीस प्रोटेक्शनान भायर काडचें पडलें. रातभर रावपाची गरज नासली न्ही आनी रातचेर ऑफिसान रावन कसलें काम? तर आंदोलन करचें कोणी ऑफिसाच्या भायर येवन करचें आसलें. तांकां रावपाक जाय आसलें, आझाद मैदानाचेर आंदोलन करताले तें करचें आसलें किंवा ऑफिसाच्या भायर करपाचें. ऑफिसान भितर रावन आंदोलन नासलें. ताका दुसरे दीस सकाळी बी आमदाराकूय सांगलेलें की तूं बरे भशेन भायर सर म्हणून. थंयसर पुलिसांनी कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट केल्या, तुमच्या प्रेसाच्या हुजीर केल्या की ताका सांगलां की तूं थंयच्यान भायर सर, की भायर सरप, कारण तूं हांगासर रावल्या कारणान शेनवार आनी आयतार थंय आमी बसोन रावतले. अरे, वट बसोन राव, ऑफिसान बसून रावपाचें कसलें आंदोलन? आंदोलन करपाचें ऑफिसाच्या भायर बसून राव आनी आंदोलन कर. आमी ऑफिसाच्या भायर बसून रावले, ताका थंयसलो धांवडून घातलाचो ना. ऑफिसाच्या भितर आशिल्लो ताका थंयचो उखलून हाडला. उखलून हाडटना तो आपूण पडला. म्हणून सांगता, खंय तरी आमी काल पर्यंत जे आसले पयलीं आमकांय दिसतालें की बाबा हय, he is a colleague, is a MLA, proper वेंतल्यान ताका काल पर्यंत सांगलेलें की आमी तुजें एखादें चल आंदोलन केलें, ठीक आसा बाबा म्हणून. पण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी चलयलां आनी ज्या पद्दतीन फुडें वचूंक सोदता पळय न्ही, हें एक गोंय वेगळ्या पद्दतीच्या विचारसरणीन फुडें व्हरपाची शक्ती आसा त्या ती अशें सोडचो ना. आनी अशा पद्दतीची मेंटेलिटी जी आसा पळय न्ही, ही गोंयांत चलची ना, कारण गोंयकारांकूय कळपाक जाय खरें कितें आनी खोटें कितें. हेजी एक बाजू हें करचें ना. प्रत्येक फावटी खंय तरी जातीचो आनी धर्माचो आदार घेवन हांगासर प्रत्येक फावटी भियोवपाचो प्रकार जो करता पळय न्ही, ते चलचें ना. म्हणून सांगता, हांगासर सगळे जाण जे आसा पळय न्ही, हे गोंयकार आसात आनी सगळे जाण हांगासर स्ट्रिक्टली ज्या पद्दतीन तेंचेर एक्शन घेवपाक, स्ट्रिक्ट कायद्यान तेंच्यांनी कायद्यान आंदोलन करचें आसलें, कायद्यान एक्शन घेवपाक जाय, तितकें कायद्यान एक्शन घेतली वयतली. सीएम, त्यो फायली चोरी जाल्यो म्हणटा त्यो ह्या इन्सिडंट्सा मागीर जाल्या त्या काय? इन्सिडन्साच्या मागीरूच जाल्यार तेंच्यांनी आतां जेन्ना चॅक करून पळयलें पळय न्हू, तेन्ना तेंच्या ऑफिसान तांकां कळ्ळें की आपली फायली मिसींग आहा म्हणून आनी तेंच्यांनी आयज कंप्लेन दिल्ली आसा. ओके. दोतोर, दोतोर, हिंदी.